ताचेर आसोलेच मोगाचें परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर आसोलेच मोगाचें पोसोयान उजवाड सर्गेचो आमचो देव आमची फाकयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता पोसोयान उजवाड सर्गेचो आमचो देव आमची फाकयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं. प्रितीच्या भणी भावनो आयज आमी सेवा धर्मीक नव्या वर्सान भितर सरता आनी भितर सरतनाच क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार आमी पाळटा. जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयारी करता. सदांच आमी जागृत रावूंक तयार आसूंक जेजूक आमच्या कालसाची दारां उक्तीं करूंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसांत आनी ह्या काळांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपरिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो व्हडलो प्रात. ह्या पासत माहिती सदांच संकवार मरयेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परिदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. सोम्या काकूट को क्रिस्ता काकूट को सोम्या काकूट को प्रार्थुया. सोर परिदारा बापा तुवें बासायलोल्या सोडोंडाराक बऱ्या कोन्याच्यो ड्युट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची कालसां सदांच जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सोर्गीच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा तूंच आमचो बाप आमचो तारोक हें तुजें पुर्विल्लें नांव सर्वेस्परा. कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्यां वेलीं आमकां कोडसळूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांतेन दोरिना जावंक आमचीं कालसां दारून कोत्ताय. तुज्या सेवकां खातीर तुज्या दायजांचीं कुलां खातीर परतून ये. अंत्रोल पिंजून सोकोल देंवून आयलोय जाल्यार तुजे मुखार पोरवोत गोलगोलून पडटल्यो आसले. आपणाचेर पातयेतल्यांक अशें वेंगयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काल आमी तुजेर कोलपल्यां आनी सगलीं मेल्लीं कशीं आसल्यां. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो कोरन्यो मेल्या आंगोस्त्रां सारक्यो. आमी सगलीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्यां. वाऱ्या वरीं आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना. कित्याक तुजें मुखामोल तुवें लिपयलें आनी आमच्या
खोट्यापणाची आदीन तुवें आमकां केली. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप, आमी माती. तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुजे हाताचे वावर. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामोलाचो पळगोर आमचेर पडून दी. सगळीं म्हणुया, तुज्या मुखामोलाचो पोरसूल आमचेर पडून दी. तूं इस्रायेलाचो गवली, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामोलाचो पोरसूल फांकय. तुजें बोल उक्तेपणीन दाखय. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरसूल आमचेर पडून दी. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतांव, आमची शीं परतून ये. स्वर्गार तावन नोदोर मार. हे तुजी दागवेलीक कितें जालां तें पळोवन घे. तुज्या उजव्या हाताक लायलोली दागवेलीक बालगून सांबाळ. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरसूल आमचेर पडून दी. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशांचेर, तुवें बोलिश्ट केल्या मनशांचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कदींच तुजे सोशिल्लो आमी कोट सोरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुज्या नांव आमी वाखाणटल्यांव. जबाब, तुज्या मुखामोलाचो पोरसूल आमचेर पडून दी. बागयोन पावलून कोरिंतकारान बरयलेली पयले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवें आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगळ्या भांडारांची भरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर्व प्रवसनांची आनी सोर्व जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दिता ती गोवाय तुमचे मोदें गोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक आशेवन रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विनी आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यान तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्यांक एकवटान आपयल्यांत तो देव विस्वाशी. देवाचें उतोरें, देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Solveig sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi, Solveig sporak zoi zoi. सोरेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, चोत्राय दुरात आनी जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशिल्या गांवांक वेता कोण एकल्या मनशा भाशेन ते आपलें गोठदार सांडून चाकरांनी जण एकल्यान करूंक जाय तें काम ताच्या हातान घालून आनी दार राखण्यांक चोत्रायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो धोनी
केन्ना येतलो तिनसाणां मदयानीर ओ कोम्याच्या साद्यार की सकाळीं तें तुमी नकळोत. ना जाल्यार तो आवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावांनो, जागृत रावात. सगल्यांक तुमकां हें नवें वरस, सवाधर्मीक नवें वरस, बरें वरस आवडयता. प्रितीच्या भणी भावांनो, हें जाण आसा आमच्या क्रिस्ती धर्माचें नव्या वर्साची सुरवात. आनी सुरवातेकूच हीं उतरां आमच्या कानार पडटात, जागृत रावात. आमी न्हयच फकत ह्या काळांत पूण सदांच आमच्या जिवितांत जागृत रावूंक कोचेचें. एक दीस खूंय एक इंटरव्यू आसलेलो आनी ह्या इंटरव्यूआक जायते जाण आयिल्ले हे नोकरेक लागून. रेडिओ ऑफिसराचे बोटीर वावर करपाचो इंटरव्यू. आनी थंयसर आयिल्ले पळय ते इंटरव्यूआक बसलेले पळय तेन्ना जायते जाण उलयताले, व्हडल्या ताल्यान उलयताले. आनी थंयसर एकलो आसलेलो, थंयसर कोनशाक आसलेलो, तो होग्गो आसलेलो, आपणाचेच वस्की आसलेलो. थंयसर कितें आवाज येतालो कोणाक पडलेले ना, सगळे जाण उलयताले. सडनली हो मनीस उठ्ठा आनी भितर वेता आनी कांय थोडो वेळ पावतोच जातोच हो परतून भायर येता, खुशालकायेन येता आनी तो म्हणटा आपणाक नोकरी मेळ्ळी. तो अजाप जाले, तुजे वन पयलीं आमी आसलेले हांव आनी तूं पयलो गेलो नोकरी घेवन तूं येता, हें कितें? तेन्ना ताणें म्हणलें, तुमी एनावन्समेंट आयकूंक ना. कसलो एनावन्समेंट? ताणें म्हणलें, एनावन्समेंट तुमी उलयताल्यात, थंयसर आवाज आमकां आयकतालो स्पिकरासान एनावन्समेंट. कितें म्हणून एनावन्स केल्लेलें? ताणें म्हणलें, जो कोण हो एनावन्समेंट आयकता ताणें म्हज्या ऑफिसान भितर येवचें. जो कोण पयलो येता ताका ही नोकरी मेवटली. हांव गेलो आनी म्हाका ही नोकरी मेळ्ळी. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हे सगळे जाण नोकरेक लागून आयिल्ले पूण जागृत आसूंक नात. उलयताले, उलोवन ते गुल्ड जाल्लेले. हो जागृत आसलेलो. हाका लागून ताका नोकरी फावो जाली. कित्याक? नोकरी दिवप्यान म्हणलेलें, जो कोण जागृत आसा पळय ताची म्हाका गरज. हो मनीस, हो तरणाटो जागृत आसलेलो, ताका ही नोकरी फावो जाली. आयची वाचपां आमकां जागृत रावंक आमकां हुस्कायतात. दुबावेर आमी मनशां म्हणटोच आमी पातोक आदात्ता, पातकान बोगोर बोगोर आमी पडटा. आनी इसायास प्रवादीच्या पुस्तका वेले वाचपान हीच कल्पना आमकां दिसतीन येतात की आमी पातकी, आमी बोगोर बोगोर पातकान पडटा. हीच इस्रायल पुरसां म्हणटा. आमी बेश्टे मेळ्ळ्या लुकटा भाशेन आमी बोगोर बोगोर देवाचेर आड उलयल्या, आड गेल्या, पातोक आदात्ता. पूण तोरी आसतना तूं दयाल मोगाल, तूं आमची पातकां भोगशिता. आमचो देव भोगसोण्याचो देव. आमी मनशां पातकान पडटा, बोगोर बोगोर त्याच पातकान पडटा. हो काळ आमकां जागृत रावून देवाशी परतून येवंक. आनी हेंच की आयचें पयलें वाचप आमकां उलो कोत्ता. आमचें पातक वळखुया, देवाशी परतून येवया. कित्याक त्याच देवान आपणाच्या मोगान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो आनी पुतान आमकां सोडवण फावो केली. आनी पुता वरवीं आमकां कुरपां मेळ्ळ्या, आमकां शांती मेळ्ळ्या. हेंच की भाग्योन पावलो कोरींतकारांक बरयतना पयले चिटीन आमकां हेंच थावें कोत्ता. क्रिस्ता वरवीं आमकां कुरपां मेळ्ळ्या, क्रिस्ता वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या, ताची आपणायलोली पोरसां जाल्या. आनी खेरीत भाशेन क्रिस्ता वरवीं आमकां तोच देव, मोगाळ देव आमची पातकां भोगशिता आनी सोडवणेचीं दारां उक्तीं कोत्ता. जाल्यार आमी जागृत रावंक गरजेचें. हेंच की जेजू शिवोट म्हणून आमकां सांगता. चोर केन्ना येतलो, तिनसानां येतलो, वो दोनपारां येतलो, वो घोडे कोम्याच्या साद्यार येतलो, वो सकाळीं येतलो, आमकां खबर ना केन्ना दोनी येतलो पळय तो. आमी जागृत रावंक गरजेचें. सो जागृत रावता पळय तो सासणाच्या जिवितान भितर सरता. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळान आनी हे नवें वर्स आमी सुरू करतना जागृत रावंक. भोव करून
ह्या काळार आमी नको आमकां केन्ना मरण येतलें तें सदांच जागृत रावूंक गरजेचें. जागृत रावूंक जेची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. सगळीं उबे रावया आनी आमचो बाट एकाच देवाचे उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत म्हणटा देवा सोरपदीदार बापा स्वर्गार आनी पितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पयत आत्म्या वरवीं गरमी समलो आंकवार मरी थंय सलमलो पोंच पिला काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकपीक किपिलो तो मेल्यांतलो मदें देंवलो तिरसा दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपदीदार देवबाबाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पयत आत्म्यांक कातोलीक पयत सभेक भक्ताचो एकतार पातकाचें बक्षणे कुडीचें जिवणपड सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान आपल्याक दिल्लें कार्य पालोवन आपले पोरजेक सोम्यांच्या येण्याक जागृतायेन तयार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वेला पोरमोणे फावो ते बरे ताराव घेवंक आनी पोरजेक फावो तें बरेपण दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची जोण एकल्याची जबाबदारी आमी विस्वाशीपणान पालूंक सगल्या वेळार आमी सोम्यांच्या येण्याक जागृतायेन तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोविड-19 हे पिडे वेळार एकामेकाच्या सांगातान एकामेकाचे कोश्ट दूख उणें करूंक वावरूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाल बापा थोडीशी मागणी तुज्या मुखार दवरल्यान सदांच आमी जागृत रावूंक तुज्या पुताक आमच्या काळजाचीं दारां उक्तीं करूंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बापा आमचे लागीं देवो तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रितून कोता वेदी निजे तुका समोर पिता संवसारांतली सर्व सोसली मोगाळ बापा के तूं मानून हेच आमगेले कोडून ताटान घालशील पितां घालून तुका आमचे हेच इनोडपण. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवपाक मानत असलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पयत सुबेच्या आदावाक सोरेस्पर मानून घेवंक. स्वर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओंपून दिता ती तूं धोयेन मानून घे आनी ताचे वरवीं तुजी कोरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावोशें कर. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सोरेस्परा थंय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपदीदारांनी सासणाच्या देवा सोर कल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें
आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उकडलें. हे वरवीं धीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें डेणें तो वैभवान पोत्तून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कित्तोन आमी निरोंतरी गायताव. Powid, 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 dorbaranco servis portu. Sergani sonsar bola tuja wejmowan, usorgi duka zoj zoj. Servis poraci nabi etata zoj, usorgi duka zoj zoj. बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी खूण तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणेक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंकताव, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी योत्रेकताव. बापा जिच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उण आनी सडणीची काल तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा केप्री तुमचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरसोलेत मोल पोलोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचे पती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकांनी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित आत्म्याचे एकपणान सर्व परिदार बापा, सर्वंतन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सुरुंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तुका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें जे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे मदल्या कोणाक तान लागल्या आत्माचो सुखो जावन गेला आमचो आत्मो तारेला देवाक तारेला आमचे काली सोदरेता देवाक ओद्रेता. म्हज्या जेसू भोव पयत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगटा परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतेर वस्तू मदें आमी जियेतना सोर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या ढेण्याक लोबदोवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं आनी सोर पदिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Saudades ami boche, Kushal dados ami ramche, Moga jivi tekus boring, Baboina jivi tekoring, Kushal saudades ami boche, Kushal dados ami ramche, Moga jivi tekus boring, Baboina jivi tekoring, Amchi kaza koshinada, Mitoyaune bore hudga, Amto babui asa sorga, Amche tosu, Amche bada, Kushal sodan sami bonche, Kushal dados sami rache, Moga jivi tekus bore, Baboina jivi